2019च्या इलेक्शनान ज्यो मेन पार्टीज आसा बीजेपी आणि काँग्रेस चकचकीत मॅनिफेस्टो रिलीज केल्ले वो बाबुशाचो मॅनिफेस्टो 2019चो वो बीजेपीचो मॅनिफेस्टो 2019चो हातून वेगळी वेगळी आश्वासनां पणजेकारांक केल्ली हांव मुद्दम दाखोवंक सोदतां हो जो बाबुशाचो मॅनिफेस्टो आसा वो उगडून पळयल्यार हातून 175 प्रॉमिसीस आसा 175 प्रॉमिसीस मुद्दम तुम्ही उगडून पळयात हांवें मुद्दम मार्क केल्या नंबर लायला अशे प्रॉमिसीस आसा आपूण 100 दिसांनी कॅसिनो काडटलो कॅसिनो 100 दिसांनी गेले ना पूण बाबूश 100 दिसांनी बीजेपीन पावलो आनी आश्वासनां म्हळ्यार टोटल ट्रान्सपेरन्सी ऑफ स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट्स कितली ट्रान्सपेरन्सी आमी सगळ्यांक जाणा पॉट होल फ्री पणजे व्हडली व्हडली आश्वासनां त्या भायर चकचकीत फोटो हातून तुम्ही मुद्दम पळयात एक फोटो असो खंय परेड ग्राउंड करपाचो आशिल्लो तो वो फुटबॉल ग्राउंड वो परेड ग्राउंडाचो आनी एक विथ सिंथेटीक ट्रॅक रायबंद्रा वो आमचो बस स्टँड पणजेचो बस स्टँड मुद्दम पळयात पणजेकारांनो फाटल्या 3 वर्सांनी हो पणजेचो बस स्टँड जावपाचो आशिल्लो रायबंद्रा वॉकवे असे चकचकीत फोटो घालून लोकांक पिशे करपाक कितें 175 आश्वासनां केली ह्या 175 आश्वासनांनी फक्त हांव मुद्दम पळयले 3 काय 4 आश्वासनां पुराय केल्ली आसा ओनली 3 promises out of 175 have been fulfilled by Babush in the last 3 years. म्हणजे तुका 3 promises 3 वर्सां लागली जाल्यार 175 तुझे हे प्रॉमिसीस जे आसा ते तुका कंप्लीट करपाक फुडें आनीक 105 वर्सां लागतली तूं आसतलो तरी तेन्ना तुज्या मॅनिफेस्टोचे उतर दिवपाक दुसरे पळया आमी भारतीय जनता पार्टी तांणी तशेंच धडाधड फटी 45 प्रॉमिसीस दिल्या हांगा ह्या 45चे म्हाका 2 सुद्दां कंप्लीट जावंक ना व्हडली व्हडली प्रॉमिसां पणजे मार्केटाची 3rd फेज कंप्लीट करतले पणजेन भितर 3 कडेन मल्टी लेवल पार्किंग करतले कांपालार फुटबॉल स्टेडियम 45ची 2 सुद्दां कंप्लीट जाली ना हातून एक प्रॉमिस आसा म्हळ्यार हो व्हडलो इश्यू एक्चुअली की पणजे भर मोडक्यो ज्यो गाडयो आसा अबँडन्ड व्हेकल्स त्यो काडून पार्किंगाक व्यवस्था करपाचो एक प्रॉमिस आशिल्लो बरो प्रॉमिस 3 वर्सांनी तो सुद्दां प्रॉमिस जालो ना तुमकां भारतीय जनता पार्टी कडेन तुमचो सरकार आसून पूण फाटल्या 3 वर्सांनी आमी पळयलां जे मॅनिफेस्टोन नाशिल्ले ते सगळे प्रकल्प वयर येवपाक लागले कला अकादमीचे रेनोव्हेशनाक जे एका प्रोफेशनल कंपनीन सांगिल्ले की 8 ते 10 कोटी लागचे ना ताजेर 50 कोटीचो प्रोजेक्ट सुरू जाल्लो आसा मांडवी नदीन भितर टर्मिनल बिल्डिंग पणजेकारांक खबर आसा जाल्यार नकळो मांडवी नदीच्या उदका भितर एक बिल्डिंग येता ही फक्त कॅसिनोन खातीर ही आमच्या खातीर कांयच ना हाज्या खातीर 50 कोटी मोडपाक सुरू जाल्ले आसा ह्या टर्मिनल बिल्डिंगेचेर हांवें PIL सुद्दां फायल केला हाजेर एक वेगळी प्रेस कॉन्फरन्स दिवन तुमकां सगळे डिटेल्स दिता तर असे खूबशे खोटी आश्वासनां आणि अनफुलफिल्ड प्रॉमिस हे बाबूश आणि भारतीय जनता पार्टीन फाटल्या वेळा केल्ले तर आज कोणाक उतर विचारपाचे बाबुशाक विचारूया काय बीजेपीक विचारूया सगळ्यांक व्हडले फट ह्या दोगांयनी केल्ले आसा बाबूश मोन्सेरात आणि भारतीय जनता पार्टीन ते म्हळ्यार नोकरेच्या विशयाचेर बाबूश मोन्सेरात जाण आशिल्लो की 2019 नोकऱ्यो बेरोजगारी पणजेन बेकारी ही एक व्हडलो इश्यू आसा ताज्या खातीर एक स्पेशल वेगळो मॅनिफेस्टो केल्लो आणि व्हडले आश्वासन केल्ले आय प्रॉमिस टू क्रिएट जॉब्स फॉर द यूथ ऑफ पणजी वेगळो मॅनिफेस्टो फक्त जॉब्साचेर ताका खबर आशिल्लो हो व्हडलो सिरियस इश्यू आसा म्हणून तर लोकांचे वोटा घेवपाक ताणें व्हडली एक फट मारली म्हाका बाबूश मोन्सेराताक एकूच विचारूंक जाय तूं फाटले 3 वर्सां
आमदार आसा, फाटली 5 वर्सां तूं पीडीएचो चेअरमॅन आसा, ग्रेटर पणजी पीडीए. स्मार्ट सिटी कॉर्पोरेशनाचो तूं चेअरमॅन आसा. तुजे कडेन सीसीपी आसा, गोंयची सगळ्यांत व्हडली म्युनिसिपालिटी, एकमात्र कॉर्पोरेशन. तुज्या बायले कडेन रेव्हेन्यू मिनिस्ट्री आसा, तुज्या बायले कडेन आयटी मिनिस्ट्री आसा, तुज्या बायले कडेन लेबर मिनिस्ट्री आसा. तुवें पणजेकारा खातीर कितले जॉब्स केले मातशें सांगचें. म्हाका दिसता 10-15 तुज्या चमच्या खातीर किंवा तुज्या कावन्सिलरांच्या नातेवाईका खातीर सोडून एकट्याक सुद्धा जॉब मेळूंक ना पणजेन. तुवें तुज्या चल्याक जॉब दिलो, ज्या मनशाक कांयच क्वॉलिफिकेशन नाशिल्ले, मेयर जावपाचे कसलेच एक्सपिरियन्स नाशिल्ले, जो फक्त नायट क्लबांनी दिसतालो, रोहित मोन्सेरात, ताका तुवें काडून मेयराच्या कदेलार बसयलो, पणजेकाराच्या हड्ड्यार उडयलो. तुज्या फॅमिलीन तुवें जॉब दिलो गव्हर्नमेंटाचो, बाकीच्या पणजेकारांनी कितें करपाचें? हे सगळे बाबुशाक आनी बीजेपीक कळून आयिल्ले आसा. जशें सांगलें, जॉब्साचो इशू 2019 व्हडलो इशू आशिल्लोच, आनी 2022 ह्या दोगांयनी कांयच काम केल्लें ना, त्या खातीर आनी एकूय व्हडलो इशू, चड व्हडलो इशू जाल्लो आसा. आनी हे तांचें जें अपयश आसा ते लिपोवपाक वेगळी वेगळी नाटकां केल्ली. फाटले 2-3 म्हयन्यान तुमी पळयलें आसतलें, इलेक्शन येता येता बाबुशान आनी भारतीय जनता पार्टीन नाटकां सुरू केली. एक पीडब्ल्यूडीन जॉब स्कॅम आसा म्हणून ताणें सांगलें, आनी व्हडलें एक अनाउन्समेंट केलें की आपूण कोर्टान वतलो म्हणून. बाबूश मोन्सेरात कोर्टान गेला, खंय पावलो रे तूं? बाबूश मोन्सेरात केन्ना लोकहितान कोर्टान गेल्लो आसा? लोकांच्या बऱ्या खातीर केन्ना पब्लीक इश्यूचेर कोर्टान गेल्लो आसा? आम आदमी पार्टी गेल्ली आसा. हांवें स्वता फॉर्मालिनाचेर PIL फायल केल्लो आसा. हांवें त्या टर्मिनल बिल्डिंगाचेर एक PIL फायल केल्लो आसा. जेन्ना रस्त्याचेर इतले खड्डे जाल्ले आनी लोक एक्सिडेंट जावन मरपाक लागिल्ले, 2 वर्सां पयलीं आम आदमी पार्टीन पॉटहोल PIL, तुमकां याद आसतलो, आमी फायल केल्लो. फाटले सेकंड वेवान ऑक्सिजना खातीर लोक मरपाक लागले, तेन्ना आमच्या अमित पालेकरान PIL फायल केल्लो हायकोर्टान. खुबशे आमी लोकहिता खातीर PIL फायल केल्या. बाबूश मोन्सेराता, तुवें लोकांच्या बऱ्या खातीर केन्नाच तूं कोर्टान वचूंक ना. तूं कोर्टान केन्ना पावला जाणा? फॉरेन करन्सी स्मगलिंग करतनाच्या आरोपान तुका पकडिल्लो तेन्ना तूं कोर्टान पावला. 16 वर्साच्या भुरग्याचो रेप करपाच्या आरोपान तूं कोर्टान पावला. आनी 2008 तुवें पणजे जे रक्षा करता त्या आमच्या पुलीस स्थानकाचेर तुवें जे हल्लो केल्लो तेन्ना तूं कोर्टान पावला. लोकहिता खातीर बाबूश मोन्सेरात केन्नाच खंयच्याच कोर्टान पावूंक नाशिल्लो, आरोपी म्हणून खुबदां पावला. तर आज म्हाका दिसता पणजेन आनी सगळ्या गोंयानूच नोकऱ्याचो हो सगळ्यांत व्हडलो इशू जाल्लो आसा. खूब वायट परिस्थिती आसा. म्हळ्यार डिग्री आशिल्ले भुरगे आमचे तरणाटे आज घरा बसता, बेकार आसा. गव्हर्मेंट जॉब्स तर मेळत ना, प्रायवेटान सुद्दां मेळपाक खूब कठीण आसा. आज खरें म्हळ्यार आमच्या तरणाट्यांक सगळी आशा सामकी गेल्ली आसा. आर यूथ हॅज लॉस्ट ऑल होप. तांकां फुडार कितें तोच आज कळना. एंड दिस इज अ व्हेरी डेंजरस थिंग फॉर आवर सोसायटी. आज जेन्ना हांव पणजेन भोंवता म्हणजे खूब म्हज्या दोळ्यान दुकां येता इतले सगळ्या लोकांची परिस्थिती पळोवन. एक म्हाका आवय आयली, हांव जेन्ना घरा गेलो तांच्या, म्हाका बसयलें आनी भितरल्या बेडरुमांच्यान वचून एक येदो व्हडलो रास हाडली. 60 काय 70 एप्लिकेशन आशिल्ले. तिच्या चल्यान गव्हर्मेंट जॉबाक एप्लिकेशन केल्ले. ती म्हणू लागली, आपूण फाटले 6 म्हयने जाले बाबूश मोन्सेराताच्या ऑफिसा भायर सकाळचे 10 ते रातचे 2 वतान रावल्या. दर आठवडा दिता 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 इतलेच आयकूंक आले. एक सुद्दां जॉब दिवंक ना. 60 एप्लिकेशनां केल्या म्हज्या चल्यान. क्वॉलिफायड भुरगो, बरो शिकिल्लो भुरगो. आनी एक बापूय मेळ्ळो, तो दारा कडेन आयलो आनी आपल्या चल्याक आपोवपाक लागलो की बाबा कॅन्डिडेट आयला आम आदमी पार्टीचो, मुद्दम मेळ. तो चलो भायर येवपाकूच तयार ना. तो बापूय म्हणूंक लागलो, ह्या चल्याक आनी खंयच्या राजकारणाचें तोंडूच पळोवंक नाका म्हणूंक लागलो. ताका बीजेपीन आनी बाबुशान इतलो फटयला. आनी हे सांगता सांगता तो बापूय म्हज्या खांदार तकली धरून रडपाक लागलो. इतलें वायट दिसलें म्हाका सामकें. अशी परिस्थिती जाल्ली आसा.
आनी एक भुरगो 12वी शिकून घरा बशिल्लो. हांवें ताका विचारलें, अरे बाबा तुका फुडें शिकपाचें ना म्हणूंक लागलो. आपली एक मावस भयण आसा जाणें BCom केला आनी त्या भायर कंप्युटर कोर्स केलो, पूण ताका गव्हर्मेंट जॉबूच जाय आशिल्लो. म्हणून ते खूब वर्सां प्रयत्न करून लास्टाक ताका एक एटेंडंट म्हणून जॉब मेळ्ळो GSIDCन. थंय ताका सान्न मारपाक लायता. म्हणून जर BCom करून कंप्युटर शिकून जर सान्नूच मारपाची आसा जाल्यार हांव 12वीच्या फुडें शिकूं कित्याक काय म्हणून अशें म्हाका विचारूंक लागलो. म्हजे कडेन उत्तर नाशिल्लें. भारतीय जनता पार्टीन आनी बाबूश मोन्सेरातान पणजेन ही परिस्थिती केल्ली आसा. दे हॅव किल्ड द फ्युचर ऑफ पणजे. आमच्या तरणाट्याच्या सगळी आशाच तांणी मारून उडयल्ली आसा. दे हॅव किल्ड द होप इन आर यूथ, वीच इज आय थिंक द वर्स्ट थिंग अ गव्हर्मेंट कॅन डू टू इट्स सिटिझन्स. तर ही आज दशा जाल्ली आसा आनी म्हाका दिसता लोकांचो श्राप ह्या दोगांयचेर आसाच. पूण हांव सगळ्या लोकांक मागतां, फेब्रुवारी 14 तारखेक हाजें निवारण करपाक आज एकूच आशा आसा. आज एकूच पार्टी आसा जाणी सांगला की निवडून येतकूच जॉब्स क्रिएट करपा खातीर कितें करतली, आनी ती आज आम आदमी पार्टी आसा. हांव सगळ्यांक मागतां की फुडलीं आनीक 5 वर्सां आमी वगडानय जाल्यार परिस्थिती आनिकूय खूब वायट जातली. ह्या वेळार 14 तारखेक सगळ्यांनी झाडूचो बटन दामचो आनी फुडलीं 5 वर्सां गव्हर्मेंट जॉब्स, प्रायव्हेट जॉब्स, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, एंटरप्रेन्योरशिप हाजेर सगळ्याचेर काम करून पणजेचो आनी गोंयचो फुडार बरो करूया. देव बरें करूं. Yesterday, Babush said that there is no competitor. Only Congress and BJP only will be there. Will be fighting for you. What would you like to say? No, that is what Pramod Sawant has also said. It is a pre-poll alliance, you can say. They only want BJP and Congress to fight each other because after election they can switch MLAs and buy MLAs and form the government. आम आदमी पार्टीचे जेन्ना फाल्यां आमदार निवडून येतले तेन्ना ते आमदार विकते घेवपाक जावचे ना. सो ते ही एक अफवा करपाची एक अटेम्प्ट करता की ओन्ली BJP एंड काँग्रेस आर इन द फायट. हे तांणी मिडियान कितेंय म्हणू, पूण आज तुमी घरा घरांनी वचून लोकांक विचारात. लोकांचें मन आज जाल्लें आसा की ह्या फावटी ह्या दोगांय पार्टीक सायडीक दवरून दिल्लीक जे प्रामाणीक भ्रष्टाचार केल्या शिवाय काम करपी सरकार आसा तशेंच सरकार गोंयान मार्च 10 तारखेक जातले अशें लोकांनी वोट दिवन हाडपाचे निर्णय केल्लो आसा. Another thing Babu said ki people are not against the casino, only the traffic is the issue, and most of the means people are getting job because of the casino. So he's not come up with any solutions for the parking issues, right? Correct. If you come up with a solution, then you can talk about it. If he's saying that people are not against casinos, so be it. Have you resolved the parking issue? You've not resolved the parking issue. So, councillor after councillor, MLA after MLA has come there, but parking issue because of the casinos has not got resolved at all. And this is something that the Aam Aadmi Party, Valmiki Bab wants to do for Panjim. आणि ह्या इश्यूचेर तुम्ही पळयल्यार बाबूश मोन्सेरात आणि उत्पल पर्रीकर बोथ आर ऑन द सेम पेज. ते फक्त कॅसिनो खातीर जो ट्रॅफिक इश्यू आसा ताजेरूच उलयता आनी ताजेर कांय कामूय केल्लें ना ह्या भारतीय जनता पार्टी सरकारान. सो म्हाका दिसता तांचो स्टँड कॅसिनोचेर क्लियर आसा. इट इज ट्रू की आज भारतीय जनता पार्टीन आनी बाबूशान बाकीचे कसलेच एम्प्लॉयमेंट किंवा इकॉनॉमीक एक्टिविटी पणजेन तयार करूंक ना. कॅसिनो शिवाय आनी कांय इकॉनॉमीक ऑपॉर्च्युनिटीज उरूकूच ना. दिस इज अ फॅक्ट एंड दिस इज अ फेलियर ऑफ द BJP एंड बाबूश. सो आम आदमी पार्टी जेन्ना येतली तेन्ना वी विल क्रिएट दोज जॉब्स, वी विल क्रिएट दोज इंडस्ट्रीज, वी विल ब्रिंग दोज इंडस्ट्रीज एंड दोज एम्प्लॉयमेंट एंड इकॉनॉमीक ऑपॉर्च्युनिटीज टू पणजे, because of which we will not be dependent on casinos. And I think Panje deserves that. कित्याक कॅसिनो बरोबर फक्त जॉब्सूच येना, कसिनो बरोबर ड्रग्स येता, कसिनो बरोबर प्रॉस्टिट्यूशन येता, कसिनो बरोबर व्हायलन्स येता, कसिनो बरोबर ब्लॅक मनी येता. हें आमच्या पणजेन नाका. 4 जॉब्सां खातीर जॉब्स आमी बाकीच्या तरेन तयार करूंक शकतले आनी हें फक्त आम आदमी पार्टीच करूंक शकता. What is your stand on that? Means casino should be out of the Mandi or it should be? Yeah, exactly what I said. Today, the whole economy of Panje is highly dependent on casinos. This is a very dangerous thing for Panje. Panje is being taken over by the casinos. So, जर आमका कॅसिनोच्या हातूंच्यान we want to get out of that stranglehold of casinos, then we have to create new economic opportunities for Panje. We have to create alternative modes of employment, of earning money, of running businesses.
आनी वी वील ब्रिंग अ फॅमिली टुरिझम मॉडेल टू पणजे. म्हाका दिसता पणजे देशांची सगळ्यांक एक सुंदर शहर. पणजे पळोवपाक लोक पणजेन येवंक जाय, फक्त कॅसिनोन खेळून परत वचपाक न्ही. सो पणजे पळोवपाक जेन्ना लोक येतले पणजे, म्हाका दिसता इफ वी ब्रँड पणजी द सेम वे आनी बरे फॅसिलिटीज केले टुरिस्टां खातीर, देशभरच्यान लोक येतले टू सी द मोस्ट ब्युटिफूल कॅपिटल सिटी ऑफ पणजी ऑफ इंडिया. Thank you. थँक यू. Thank you.